तांकां इतले तेंचे बर्थडे विश करता की तेंचे आयुष्य आरोग्य सगळे तेंचे कुटुंब निरोगी आसो आनी तांकां बरें देवान बुद्धी दिवं की आमच्या 70च्या लोकांचेर आशिर्वाद आसूं, 70च्या लोकांक फुडें घेवन ते आपले कार्य करून फुडें घेवन तेंच्यांनी आमकां सगळ्या युवा पिढींक आनी आमचोय सगळ्यांचो 70 लोकांचो खूब तांकां पाठिंबो आसचो इतलेंच हांव तुमच्या कडेन मागता आनी देवा कडेन मागता. In a strong warning to authorities, the All Goa Lorry Owners Association has demanded the immediate removal of the border checkpost, calling it unjustified and burdensome, and has issued a 15-day ultimatum to the Directorate of Transport to comply or face agitation. सो आयचे प्रेस घेवपाचें एक मुख्य कारण म्हणल्यार आमी एक मेमोरंडम सबमीट केला आतां टू डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट आनी हेजी CC जी आसतली ती मिनिस्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट आनी मुख्यमंत्र्याक वयतली. सब्जेक्ट रिगार्डिंग रिमुवल ऑफ बॉर्डर चेकपोस्ट स्टेट चेकपोस्ट आसतले खबर आसा तुमकां. सो हे चेकपोस्ट जे आसा पळय न्ही ते रिमूव करचे म्हणून एक्चुली 2021 सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडल्यान स्टेट गव्हर्मेंटाक एक रिप्रेझेंटेशन आयिल्लें. सो तुमी तेजेर स्टडी करात आनी ते चेकपोस्ट काडचे आनी तो कितें प्रोग्रेस आसा तो अपडेट करचो म्हणून. सो आयज आमी असो 2026 आनीक सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें कम्युनिकेशन येयल्लें ते 2021 येयल्लें. सो ऑलमोस्ट 5 वर्सां जाली. सो हाजेर स्टेट गव्हर्मेंटान अजून कांय स्टेप्स घेतलेली ना बॉर्डर चेकपोस्टाची आनी काडपाक लागून. सो मेजर जे थोड्यो स्टेटी आसात MP जावं UP अशे खुबशे स्टेटींनी बॉर्डर चेकपोस्ट ऑलरेडी काडलेले आसा आनी म्हाका दिसता महाराष्ट्रा CMन लास्ट इयर डिक्लेअर केल्लें की महाराष्ट्रान सुद्दां बॉर्डर चेकपोस्ट काडटले म्हणून. सो आतां गोंय आमी जर कन्सिडर केलें जाल्यार एक बारीक स्टेट आनी सदींच सरकार सांगता की आमी एक एक्झाम्पल सेट करता खंयचे जी सेंट्रल गव्हर्मेंटाची गायडलायन्स येता तितून आमी फर्स्ट फॉर एक्झाम्पल कॅशलेस जेन्ना जालें तेन्ना स्टेट गव्हर्मेंटान एक हें केलें की आमी फर्स्ट स्टेट टू गो कॅशलेस. सो जेन्ना कॅशलेस तुमी वयता फर्स्ट तेन्ना हेजेर कित्याक अजून कारवाय करूना हो एक आमचो मोठो मुद्दो आसा. कित्याक ह्या बॉर्डर चेकपोस्टांचेर कितें कितें प्रकार घडटा ते मिडियांतल्यानूय तुमी दाखयल्ले आसा. तेका लागून आमी सरकारा कडेन 15 दिसांचो टायम दिला की हें आतां आमी रिप्रेझेंटेशन दिल्या उपरांत 15 दिसांनी कितें तें तेंच्यांनी स्टेप घेवपाचें आनी बॉर्डर चेकपोस्ट रिमुवलाचेर एक्शन घेवपाची आसा. सो दुसरी गोश्ट म्हणल्यार आतां हाच्या पयलीं आमी एक रिप्रेझेंटेशन दिल्लें रिगार्डींग रॅम्पंट ओव्हरलोडींग जें ओव्हरलोडींग चलता तेजे रिगार्डींग तेजेरूय सरकारान कांय अजून कारवाय करूं ना. 2005 सुप्रीम कोर्टाचे गायडलायन्स आशिल्ले की स्ट्रिक्टली जे ओव्हरलोडींग चलता ते बंद जावपाक जाय. सो आमी पळयला आसतना सरकार सदींच कोर्टाचे ऑर्डर म्हूण सांगता आनी सामान्य मनशाक ते कोर्टाचे ऑर्डरी दाखोवन इम्प्लिमेंटेशन करता. सो आतां सुप्रीम कोर्टाचे जजमेंट जेन्ना आसा पळय तेन्ना गोंयांत ओव्हरलोडींग बंद जायना हो एक मोठो प्रश्न आसा. सो कितें कारण आसा की सरकार ह्यो गोश्टी सिरियसली घेयना. सामान्य मनशा कडल्यान जेन्ना खंयचे पयशे काडपाचे आसता तेन्ना सरकार तेजे इम्प्लिमेंटेशन एक्झिक्युशन जे आसा पळय ते इमिजिएट करता. वेरेज जेन्ना सरकार खंय तरी लोकांक दिवपाचें आसता तेन्ना त्यो गोश्टी जायना. आनी तिसरी गोश्ट म्हणल्यार कशें आसा की बॉर्डर चेकपोस्टाचेर आतां आमी 2017 सरकारान सांगलें की टोटल कॅशलेस. आतां गोंय भरची जर RTO ऑफिसीस जर आमी म्हणले जाल्यार त्या RTO ऑफिसान ₹1 सुद्दां कॅश ऑन ट्रान्झॅक्शन जायना तुमकां खबर आसतली. बट जर बॉर्डर चेकपोस्टाचेर जर वचत जाल्यार थंय ₹1 कॅशलेस घेयना 100% कॅश. वॉट इज द रिजन? हाजेर सरकारान जस्टिफिकेशन दिवपाक जाय. कित्याक जेन्ना तुमी सगळी रिजनल ऑफिसीस जी आसा पळय न्ही ती कॅशलेस म्हणटा तुमी ₹1 सुद्दां थंय कॅश ऑन ट्रान्झॅक्शन करिना तेन्ना बॉर्डर चेकपोस्ट 100% कॅशान कित्याक? खंय तरी हांगा शंका दुबाव आसा की हांगा खंय तरी करप्शन जाता. Like, subscribe and get notified.
माशेकर, 12 वाळपय सत्तरी हांगा रावता. आयज आमचो बाबा म्हणल्यार विश्वजीत राणे आमच्या गोंयचे आरोग्य मंत्री तांचो वाडदिवस. त्या वाडदिवसाच्या निमित्तान हांव तांकां खूब खूब शुभेच्छा दिता. त्याच बरोबर हांव लोकांक जनतेक सांगूंक सोदतां की बाबान ह्या सत्तरीचो जो विकास केला तो सगळ्यांचे दोळे सामके दिपकावन वचपा सारखे आसा. पयलींची सत्तरी आनी आतांची सत्तरी हितून खूब फरक जावन आसा आनी हे सगळे जे श्रेय आसा ते आमचे बाबा म्हणल्यार विश्वजीत राणे हांकां वयता. तेंच्यांनी खूब बरें काम केलें, उदरगत केली आनी त्याच बरोबर लोकांच्या बरोबर ते रावले. आयज सत्तरीची जनता तेंच्या फाटल्यान आसा कारण ते एक भविश्यात बरें काम करतले आनी हेच्या पेक्षाही बरी सुदारणा करून लोकांचो विकास करतले अशी प्रत्येकाक आशा जावन आसा. तांकां बरें उदंड आयुश्य दिवूं आनी तेंचे हेल्थ बरें दवरून तांकां लोकांची सेवा करपाची देवान ताकद दिवूं हांव तांकां बरें आरोग्य ईश्वराचे कडेन मागता. कृष्णा माशेकर, 12 सत्तरी गोवा. हांव आयज बाबाच्या वाडदिवसाची तांकां खूब खूब शुभेच्छा दिता. आयज बाबान जो 70 जो विकास केल्लो आहा सगळ्यांच्या दोळ्यान भरलेलो आसा. बाबा हो एक 70 प्रत्येक घराचो कुटुंबाचो आधार कसो जावन आसा, फॅमिली मेंबर कसो जावन आसा. ताका देवान बरें आयुश्य दिवचें, तेजे ज्यो कितें कामना आसा त्यो सफल जावच्यो पडल्यो, तेजी जी इच्छा आसा त्यो परिपूर्ण करच्यो पडल्यो. आणि हांव इतकें सांगता की संपूर्ण सत्तरीचे जनतेक बाबा फाटल्यान रावचे, बाबाचे हात घट करचे. बाबा शिवाय हांगा पर्याय ना. तांकां परत एकदा हांव वाडदिवसाच्यो खूब खूब शुभेच्छा दिता आनी देव बरें करूं.